Like, subscribe, and get notified. हांव आतां दांडू सांगे भागाक आनी म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकता एक झाड पडोन कार तशीच एक ट्रक जो आसा हेजी डॅमेज जाल्ली आसा. गाडी खंय तरी रिवर्साक येतात ना हें झाड पडले कारणान जे ड्रायव्हर आसलो तो देवान खंय तरी वाचलेलो आसा. आनी आतां पळोवंक शकता कुडचडे फायर ब्रिगेड जे कर्मचारी आसा ते हांगा झाड काडपाक येयल्ले आसात आनी झाड काडप चालू आसा. तशेंच हें झाड पडले कारणान जे कुडचड्यार सांग्या येवपाचे जे गाडी आसा ते ब्लॉक जाल्ले आसा आनी तशेंच लायटीचे खूब डॅमेज जाला. लायटीची जी मेन वायर आसा जी तुटलेली आसा. तशेंच जे ओनर आसा हे भागाचो तेजे झाडाचो तर तेजें म्हणणें आसा की हे झाडाचे नंबर घालूंक गेले तशें बाकीच्याय झाडाचे नंबर घालूंक गेल्ले पूण अजून पर्यंत ही झाडां कापले नासल्या कारणान आतां पावस पडल्या कारणान ही झाडां पडलेली आसा. आतां सद्या 3 दीस जाले ही झाडां पडपाचे जे हें आसा तें चालूच आसा आनी आतां पळोवंक शकतात सगळे ब्लॉक जाल्ले आसा. पूण प्रशासन केन्ना जागो जातलो हें आमकां खबर ना कारण नंबर घातलेले आसा पूण झाडां अजून मारना. तशीच आनी खूब झाडां आसात मारपाची. हेजेर सरकारान दखल दिवपाची गरज आनी जाता तितले बेगीन ही झाडां मारपाची गरज आसा. तुजी गाडी म्हजी गाडी ओके कितें जालें कशें झाड पडलें चाय म्हणून येयलो मरे च्या बीन भायर सरता वचपाक त्या वचपाक तेन्ना फाटल्यान गाडी आलो मरे रावलो मातशें तितल्या झाडां येयले वयले आसा सामकें गाडी सान भरपूर डॅमेज जाली. सालवार आमी हांव आयलो आनी हांव बाय सालवार बरी ओके कोण कोण आसलेले बायल भुरगे आनी आयल्यान बाय आलो आमगेले कांय जावना बरें जालें कोणाकूय स्टुडंट बायलेचे मातशें पडले कांय जालें ना ताका. आतां तेंची कंडिशन कशी सारकी बरी आसा ती बरें काम बरें कांय जालें ना. सो हें झाड पडपाचें जे आतां काम पावसाक झाड पडटात खंय तरी नंबर घातले झाड बरें गायलो झाडाच्या त्या सो तुका कितें सांगपाक सोदता हे सरकाराक सरकारान एक झाड रस्त्यार झाड पडपाचें उडोवचें काडपाचें हें फस्ट टायम सांगें जालें मरून गेलें हाती पांचशे. हे तुमचे प्रॉपर्टी भितर झाड आसलेले आनी आतां पडलेले आहा. सो तुमी हेजे पयली जी कंप्लेन केल्ली ह्या झाडाची ते ऑलरेडी गव्हर्मेंटान तेंचे मार्किंग करून गेल्ले 2 वर्स पयलीं. आतां कितें डॅमेज जालें तुमचे पडोन ते ऑलमोस्ट कॅबीन फूल डॅमेज जाला गाडयेचें. ओके तुमी हेजे पयलीं कोणाक सांगलेलें मारात म्हणून बेगीन पावस मारान तेजे ऑलरेडी नंबर घातले पळय ह्या माडाचेरूय नंबर घातले आहा त्या माडाचे नंबर घातले आहा. सो तूं हे बाकीचीं झाडां तशींच आसा सो तूं कितें सांगपाक सोदता आनी पळय तो कोण तांकां पणसूच असो आहा. ओके गव्हर्मेंट ऑफिशियल न्हिदल्या सगळे कोण हें आहा पळय ते सगळे न्हिदल्या. ते फकत 30 तारखे फकत पेमेंट घेवपाक काम करता आनी कांयच करना. सो तूं कितें सांगूंक सोदता तांकां हे सरकाराक कितें सांगूंक सोदता ह्या झाडा बद्दल कित्याक एक न्यूज रिपोर्ट केले पेपरार घातले कांयच आयकना. सो कितें सांगपाक सोदता गव्हर्मेंट जावन फेलियर जालें हांगा सद्या हांगा कांयच फायदो ना. आमदाराचो हांगा कांयच फायदो ना. Gaurish Sattarkar for Herald TV. Watch on Herald TV.